नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. बायलांचें सक्षमीकरण जावप म्हत्वाचें आसा. देखून गोंयांत आपमजत गटांच्या बायलांक रीण दिवन तांच्या उत्पादनांच्या निर्मिती करपा सावन मार्केटिंग करपा मेरेन सरकार तांकां मजत करता. बँकांनी तांकां रीण दियत सावन ह्या गटांक आनीक बळगें आयला. गोंयांत सुमार 3,250 आपमजत गट आसात, जाल्यार ह्या गटांनी वेगवेगळ्यो वस्तू विकून 350 कोटी रुपयांची उलाढाल केल्या. 3,250 गटां मजगतीं फकत 1,120 गटांनी बँकांकडल्यान रीण घेतलां. जर राज्यांतले सगळे आपमजत गट रीण घेवन उत्पादन निर्मिती आनी विक्री करपाक मुखार सरत जाल्यार 900 कोटी रुपया उलाढालीची तांक राज्यांतल्या आपमजत गटांच्या बायलां मदीं आसा, असो विश्वास मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी परगटायला. बँकांनी आपमजत गटांक सक्षम करपाक मजत करची अशें सांगतना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां, अप्रॉक्सीमेटली जब से रूरल डेवलपमेंट मिशन जो स्टार्ट हुआ है तब से लेके आज तक मोर देन 3,250 सेल्फ हेल्प ग्रुप गोवा में फॉर्म किए. मोर देन 48,000 ऑफ द वुमेन्स आर इंक्लूडेड इन दिस सेल्फ हेल्प ग्रुप. अप्रॉक्सीमेटली विच प्रोवाइड्स द 2.484.38 lakhs of rupees which is as a community investment funds, and we have given for the 924.53 lakhs of rupees as a revolving fund. पर मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूँ कि 3,250 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में से हार्डली 1,120 सेल्फ हेल्प ग्रुप had taken a loan या done the linkage with the banking, and which is approximately 350 crores of rupees they have done the business within this short span of the time. समझो सभी सेल्फ हेल्प ग्रुप बैंकिंग लिंकेज के साथ काम करते थे तो it will cross the limit of the 900 crores of rupees. अनुभूती ह्या नॅशनल कॉन्फरन्स ऑन फायनान्शियल इन्क्लुजन हे कार्यावळीत ते उलयताले. केंद्रीय गांव उदरगत मंत्रालयान गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशनच्या जोडपालवान 3 दिसांची ही परिशद गोंयांत पणजे आयोजीत केल्या. हे परिशदेत देशभरांतले बँक अधिकारी तशेंच वेगवेगळ्या राज्यांतल्या रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतलो. गोंय कामगार कल्याण मंडळ गोंयांतल्या उद्देगीक कामगारांच्या फायद्या खातीर साबार कल्याणकारी येवजण्यांची अंमलबजावणी करता. 2025-26 वर्सा खातीरय राज्यांतल्या पात्र उद्देगीक कामगारांक ह्या येवजण्यां खाला मजत आनी लाव दिवपाचो मंडळाचो प्रस्ताव आसा. उद्देगीक कामगार वा कर्मचाऱ्यांच्या शाळेत वचपी भुरग्यांक पुस्तकां चोपड्यो खरेदी करपा खातीर अर्थीक मजत, 1ली ते 4थी मेरेनच्या वर्गात शिकपी भुरग्यां खातीर गणवेशाचो एक जोड पुरवण करपा खातीर आर्थीक मजत, शाळा आनी महाविद्यालयांनी शिकपी भुरग्यांक शिश्यवृत्ती येवजण, मंडळ वा विद्यापीठाच्या निमण्या परीक्षेत घेतिल्ल्या गुणांच्या आदाराचेर आर्थीक मजत येवजण, चली विद्यार्थिनीक शाळा वा महाविद्यालयातल्या हजेरी प्रमाण 5वी वर्गासावन फुडल्या खंयच्याय क्षेत्रातल्या शिक्षणा मेरेन अर्थीक मजत येवजण. ह्या शिक्षणीक येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर अर्ज करपाची निमणी तारीख 30 सप्टेंबर आसा. शिक्षणीक येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर कामगार 6 म्हयन्यां परस चड काळ सतत सेवेत आसपाक जाय. ह्या येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर उद्देगीक कामगार आनी कर्मचाऱ्यांनी आपल्या मालकां वरवीं सचीव, गोंय कामगार कल्याण मंडळ, श्रमशक्ती भवन, 4थो माळो, पाटो प्लाझा, पणजी गोंय ह्या नाम्याचेर अर्ज करचे अशें जाळवणदारांनी मागलां. नौदळान 11 जुलय दिसा मुरगांवच्या हेडलँड सड्यार नौदळाच्या जवानां खातीर सकाळीं 9 ते दनपारां 1 वरां मजगतीं फारपेट सराव प्रशिक्षण आयोजीत केलां. मुरगांव हेडलँड सड्या सावन दर्यावटेनच्या 15 मैल वाठारा मेरेन फारपेट सराव जातलो आनी ह्या वाठारांत प्रवेश करप धोक्याचें आसतलें. ते खातीर फारपेट सरावाच्या काळात बोटी, बार्जी आनी हेर नाविकांनी धोक्याच्या दर्या वाठारांत प्रवेश करचो न्हय अशें कळीत केलां. काल राज्यांत पावस उणो पडिल्ल्यान राज्यांतल्या तापमानांत वाड जाल्या. हवामान खात्यान 8 ते 13 जुलय मेरेन मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण फुडल्या 6 दिसांक पावसा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 3 दिसांत राज्यांत चडांत चड तापमान 31 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस मदीं उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.